I'll kill them. Right, I'll get them. अंकित बाणावले फुलवाडा डॉन बॉस्कोच्या फाटल्यान चोरी झाली चोरी 26 तारखेक सोमारा 11:15 ते 1:00 दरम्यान ही चोरी झाली पण तुम्ही घरात नाशिल्ले हा न्यूजपेपर इकपी म्हणजे हा ते गेलो आणि माझ्या गोळीओ घेतल्या हाताच्यो आणि चहा पिलो आणि परत हा न्यूजपेपर विकपाक मारेवाळ्याकडे होता तसेच सांगून तुका आणि थंच्यानी झाल्या हा जर परत एका घेता जाल्यार म्हणजे लोक हांवें काढला भितर खेळ घातल्या ते म्हणजे असं किती झालं म्हणून फाटल्या वचून पुढे दार फोडले ना फाटल्या वाटे किती आशिल्लं तुमच्या घरात माझ्या घरात हांवें कोणाकडे एग्रीमेंट करून हे हाडिल्ले 4,00,000 आशिल्ले म्हाजे कडेन घरान आशिल्ले हांवें घेतिल्ले 6 तातूंतले 2 हांवें बँकेन 50,000 भरले आणि 4,00,000 म्हाज्या घरान आशिल्ले काटी गादयेपणा आणि थंय दवरले भरपा जाय म्हणजे आणि म्हणले किती जाय म्हणून गादयेपणा कोण वचना म्हणून दवरले ते आणि दुसरे पैसे म्हाजे कडेन न्यूज पेपराचे पैसे एका डॉलरान 35,000 आशिल्ले दुसरे म्हणजे हांगा ब्रह्मकुमारीचे पळय मेडिटेशन चलता तांचे म्हाजे कडेन 22,000 आशिल्ले 22,000 सेपरेट दवरिल्ले हांवें ते पत्रे घालपाक जाय म्हणून तांकां म्हण आणि एक म्हजे कडेन 2-5,000 सेपरेट दवरले ती गाडी रिपेर करपाक जाय ब्रह्मकुमारीची आमणे ती सगळे दवरिल्ले हांवें ते सेपरेट दवरले ते टोटल धरल्या 79,000 ते झाले आणि एक 4,00,000 आणि आमची गेल्या ते किती घडयाळी व्हेल्यो मोबायल व्हेले 2 धाडटे दोन आतां कळ्ळें म्हाजे पेंटी नवेल व्हेल्यो शर्टां व्हेली चादरी व्हेली आनी टॉयल नॅपकीन आनी बायलेच्यो साडयो कितल्यो व्हेल्यो 2 आनी चलीच्यो साडयो 3 2 5 साडयो व्हेल्यो आनी कितें व्हेलें तेका अजून सारकें कोण ना डबे बी कितें व्हेला म्हणजे इतलें व्हेलें पुलीस आयले हांगा पुलीस आयले आनी ताणें सांगलें आमी पळयता रिपोर्ट थंय मागीर म्हाका थंय आपयलो आमी पळयले आनी गेले पुलीस आनी काय गेले आनी म्हाका पुलीस स्टेशन आपयलो आनी थंय म्हाजे कडल्यान रिपोर्ट घेतलो आनी ते प्रूफ हाडपाक लायले तुमी कोणा कडल्यान पयशे घेतले ते दाखयले मागीर ते हांवें दाखयले कशे पयशे आयले बँकेच्या खात्याचेर दाखयले आनी ते हांवें आनी दवरलेले आनी ते परत बँकेक घालपाक जाय म्हणून दवरलेले सुणी बिणी कितें हाडलेले ना हाडूंक ना फिंगरप्रिंट्स बी कितें आयले फिंगरप्रिंट बी कांय कोणाचे घेवं ना कांयच घेवं ना घेवं ना परत आयले वासपूस करपाक वासपूस करपाक परत ना हांव गेलां पोलीस स्टेशन